हॅलो, हाय, नमस्ते, नमस्कार. युथ ऑफ जीएसबी ऑडियन्सांक स्वागत. एक सना एपिसोड जाल्यार तुमकां माहिती दिवका आनी तुमी थंय वचूका म्हळ्यार खातीर हें व्हिडिओ करता. अशें खंय बा वचचें म्हणून तुमी लेखता आसल्यार अयोध्याक वच्चा आसा, एक ट्रिप आसा म्हळ्यार तुमकां मस्त जाणां हाका रजिस्टर करून वता आसाची. तुमकां एक असं न्ही, आनी काही डाउट्स आसा, हांव वचू इतूय म्हूण आसल्यार हांगा सकयल एक डिस्प्ले जाला पळय नंबर, त्या नंबराक कॉल करून उलयाची, तांणी डिटेल्स दिताची. आजी हांव कसो विशय सांगतास म्हळ्यार काशीक वच्चे, एक काशीक वच्चे एक ट्रिप युथ ऑफ जीएसबीन ऑर्गनायज केलेलो आसा. थंय कशें बा वच्चे, कशी व्यवस्था केला म्हणून तुमी लेखता आसल्यार हे सगळे व्हिडिओ हांव डिटेल दिता. सन व्हिडिओ जाल्यार फुल्ल पळयाची. काशी विश्वनाथ देवस्थान आनी मस्त सगळे आसा, लिस्ट सांगता. तुमी फस्ट खंय वचून पावका म्हळ्यार प्रयागराजाक तुमी कशी वचून पावयता. तुमगेले फ्लायटार वचचे जाल्यार, ट्रेनार वचचे जाल्यार, जेव तुमीची ड्रायव्ह करून थंय थंय वताची म्हणून कशी कशी तुमी थंय पावला पुरो. थंय दोकून मागीर वेवस्था पुरा युथ ऑफ जीएसबीची टीम करता. तशें जावन प्रयागराजाक तुमी 10 तारखेक पावका जाता. जानेवारी 10 तारीख, नवें वर्स, त्या दिवस तुमी थंय पावल्यार थंय दोकून आमगेले टिमाच्यानी येवन तुमकां पीक करताची. थंय दोकून वेवस्था, खंय हॉटला वचचे ते पुरा वेवस्था जाता. 10 तारखेक तुमी पावली सताक ಕೆಲವು जन सकाळी येवन पावताची, ಕೆಲವು दनपारा, ಕೆಲವು संजे अशें पुरा आसता. जाल्यार संजे तुमकां एक थंयची लागींची अलोपी माता देवस्थान म्हणून आसा, थंय वच्चाक आसता. तेज्यात तरी आपा स्टे तुमी थंयची करताची. तेज्यात तरी नेक्स्ट डे आतां जानेवारी 11थाक चित्रकूटाक विजीट दिताची. थंयची रामघाट, स्फटिकशिला, गुप्त गोदावरी, सती अनुसुया आश्रम, मागीर आपास प्रयागराजाक येवन थंयची राबताची. तेज्यात तरी नेक्स्ट डे 12 तारीख, जानेवारी 12th, थंय वेणीदान रिच्युअल रायट्स कसं नाही असल्यार थंय करीत. तुमकां गोत आसा कितले एक पवित्र जल जाग्याक तुमी वता आसाची म्हणून. तशें जावन आनी त्रिवेणी संगम आसता, ते एक होली डिप, एक नावची म्हळ्यार मस्त जन राखता आसताची, एक त्रिवेणी संगमा वचून नाव का म्हणून सांगून तसलें एक व्यवस्था ते केलेलं आसा. थंय दोकून मागीर वारणासी वचून वारणासींतू स्टे, रात्री थंय रावची. तेज्यात तयारी जानेवारी 13थाक मॉर्निंग रिच्युअल रायट्स आसता, म्हळ्यार सकाळी ಕೆಲವು पुरा क्रम करू आसता, ते तुमी तांतू भाग घेवता. मागीर एक 80 घाट्स आसाचे, ते तेवय तुमी पळोवं एक चंद एक दृश्यावळी ते पळोवच्याक. तशेंच काशी विश्वनाथ देवस्थान, अन्नपूर्णेश्वरी देवस्थान, विशालाक्षी देवस्थान, संजवाळा बीएचयू, अशी मस्त सकाळी प्लेसीस आसा. आतां हनुमान देवस्थान आसा, थंय पुरो तुमी वच्चाक एक वेवस्था आमगेली टीम करता. मस्त जणांनी ऑलरेडी बुक केला, तांगे ओटो तुमी वच्ची म्हळ्यार एक गमत विंगड. आनी एक विशय कसो म्हळ्यार जानेवारी 14थाक कसं नाही आसतना तुमकां एक फ्री डे आसता. ते लोकल सायट सिईंग पुरा करची तसले एक अवकाश आसता. आनी कसं नाही तुमकां घेवका का म्हूण आसल्यार थंय मेळची तसले एक वारणासींत मेळची तसले आयटम केलो पुरा आसताची, ते कसं नाही घेवका म्हूण तुमी लेखल्यार थंय एक व्यवस्था केलेलो आसा, तें तुमी करीत. आनी जानेवारी 15थाक तुमकां पूरा जनाक गोतशिल्वारी काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी थंय आसताची. तशें जावन त्या संदर्भेरीची देव व्यास रघुपती वटूची एक गंगा स्नान आसता, तांतूय तुमी भाग घेवचे. एक व्हडलें एक कार्यक्रम ते तुमकां गोत आसा. अपास हांव ताजे विशयार एक्सप्लेन करका म्हूण ना. तांतूय तुमी भाग घेवयता. हें पुरा वेवस्था केलेलो आसा. तशीच 16th जानेवारीक भैरव देवस्थानाक एक वचून तेज्यात तरी तुमकां एअरपोर्ट एक ड्रॉप करचे वेवस्था आसता. तुमी खंय दोकून वापस रिटर्न येता की थंय तुमकां ड्रॉप फेसिलिटी आसता. हें पुरा कार्यक्रम एक ओटू आयलेलो निमित्त तशें जावन अरेंजमेंट केलेलो आसा. काशीक वचची जाल्यार आत्ताची बूक करायची. हांगा नंबर येतच न्हय, ह्या नंबराक कॉल करून कितले जाता, प्रायसींग कितले, कितले रुपये जाता एकल्यांक आनी कशी वचचे, कशी येवचे, थंय कशी वेवस्था, कसं टायप हॉटेल, हें पुरा तुमी डिटेल्स घेवयता. नंबराक कॉल करून आत्तां माहिती घेयाची. हें पण एक वच्चे प्रयत्न करायचे म्हणून सांगून इतली डिटेल्स दिवच्याक आशिल्लें. अयोध्या आनी काशी, अयोध्याचे ऑलमोस्ट बुकींग जाला, जाल्यार तुमी माहिती हे फोन नंबराक करून घेवीत, कॉल करून. तशीच काशीक वचची जाल्यार आतांची बुक करायची म्हणून सांगून इतली माहिती दिवच्याक आशिल्लें. आनी कसली माहिती घेवक जाल्यार त्या नंबरान तूं निमगे याची. हे व्हिडिओ पळयल्या खातीर मस्त धन्यवाद. Thank you.